सुरवाती गीत गाऊया A36 पेज नंबर 20. बापा आमचो तूं मोग करताय, आमचे मोदेची सूख धाडटाय. ओ मोग कळकून दिन वाचताको, आपलें जिवीत तुका भेटूं. तुजे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उजारता. तुजे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उजारता. सोपल्या मनशांक काळजांत दवरून, ताची भक्ती आपली करून. जेजू वरवीं तुका पोसूं, जेजू वरवीं जिवीत सोडूं. तुजे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उजारता. तुजे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उजारता. ह्या आयच्या मिसांत आमी मागतले हांव एंथनी मेंडोन्सा दिनवासता हाच्या कुटुंबा खातीर, तशेंच कार्मेला दा कॉस्ता कुटुंबा खातीर मागूंक लायता. डायगो पेरेरा ताचे खातीर मागुया. ब्रेंडा रिबेलो दिनवासता. रिमा आनी जूड फेर्नांदीश ह्या कुटुंबा खातीर मागुया. केविन कोर्रेया 21वो ताचो बर्थडे, ताचे तरणाट्या खातीर मागुया. जायत्यांनी आपणा खातीर मागूंक लायलां. थोड्यांनी दोग जाणांनी तांच्या घरांत चोरी जाल्ली आसा, मागूंक लायलां. तशेंच घेवस्तोरेन भुरग्याच्या देण्या खातीर मागूंक लायलां. जायत्यांनी पिडेंत आसात, मागूंक लायलां. आनी थोडे दुडवांचे अडचणींत आसात, थोड्यांनी दुडू घेतल्यात, तांचे पावते करुनान. आनी हेर तांचे प्रस्न आसात, मागूंक लायलां. तांचीय मागणी बापाक ह्या भाग्यवंत आंतोनीक मुखार घालून बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसूं. प्रितीच्यानो, आयज भाग्यवंत आंतोनीच्या त्रेसेनाचो 3रो दीस. आयचो विशय पयली वयली आज्ञा मोगाची समाजांत तशीच गोराब्यांत पाळुया. एक गोराबो मेळोन समाज घडोवन येता. समाज बरो जातलो जाल्यार पयले आमचे गोराबे बरे जावंक जाय. फॉर चॅरिटी बिगिन्स एट होम. एक गोराबो देवाच्या मोगान आनी एकवटान जियेलो जाल्यार हाचो बरो प्रभाव आमच्या समाजाचेर पडटलो. पाप सायब फ्रांसिस्क अशें म्हणटा, लोकणीक जिवीत जावन आसा भोव सोबीत, जें देवान घडलां. गो बायल जावन आसा प्रतिबिंब वो रिफ्लेक्शन देवाच्या मोगाचे आनी ताच्या रुपण्याचे. तर गोराब्यांत देवाक पयलो जागो दिवन एकामेकाचो मोग करता तसोच शेजाऱ्याचो वो पेल्याचोय करूंक. हे तरेन पयली वयली आज्ञा देवाच्या मोगाची समाजांत आनी गोराब्यांत आमी पाळूंक पावतल्या. हीच कृपा आमकां हे पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. आयज पवित्र सभा सेवा धर्मीक उगडास करता वो परब करता. भाग्यवंत चार्ल्स लुआंगा आनी ताचे सांगाती. सेंट चार्ल्स लुआंगा एंड हीज कंपेनियन्स युगांडाचे हे क्रिस्तांव, नवेस क्रिस्तांव आनी ताचे 20 जाण सांगाती राजा मुआंगा
आचे पालासीन ते काम करताले. थोडे पेज बॉय कशे आसले, म्हळ्यार सर्वंट कशे, थोडे ताच्या दरबारान वावुरपी कोटियर्स. आनी हो पातशाय क्रिस्ती धर्माचेर बावार्दाचेर सामको फेर. तांकां तो बावार्द सोडूंक लायतालो. दे रिफ्यूज टू रिनावंस देर फेथ. आपलो बावार्द सोडपाक तयार ना जाले, जीव दिवपाक तयार. आनी मारतीर कशे ह्या राजाच्या हातांतल्यान ते सोंपले. तांचो आयज आमी उगडास करतना जेजूच्या मोगाक आनी जेजूचे शिकवणेक रोगतांतल्यान तांणी गोवाय दिली. ह्या भाग्यवंतांची मजत आमकां मागुया. भाग्यवंत चार्ल्स लुआंगा आनी ताचे सांगाती आमी जेजूची मोगाची आज्ञा बरे भाशेन सांबाळूंक, समजूंक आनी पाळूंक करण्यांतल्यान दाखोवंक. आनी आमच्या जिवितांत ती पाळूंक आमी चुकल्यां, फाटीं उरल्यां, ताजी बरी देख दुसऱ्यांक मेळूंक ना. ह्या आनी ह्या चुकीचें खालतीकायेन बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर्वपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उचारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे बेसोद बेगेवन सुदांचांक वार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. बापा, रोग साक्षांचें रगत क्रिस्ती बावार्द्यांचें बी जावं तुजे जाणवायेन तुवें निर्मिलें. भाग्यवंत चार्ल्स आनी ताच्या सांगात्यांच्या रोगतान भिजयल्लें आफ्रिकेंतलें, युगांडा देशांतलें तुजे पवित्र सोबेचें शेत फळां बरीं जावं आनी उदंड पीक दिवं. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. तोबिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. राफाएलान तोरणाट्या तोबियासाक म्हटलें, बावा, आज रातीक रागवेलागेर वस्ती करुया. तो तुमचो सोयरो. सारा नांवाची ताका एक धूव आसा. एकबाताना गांवान भितर पावतोच तोबियासान म्हटलें, आजारियस बाबा, आमच्या बाबा रागवेलागेर म्हाका व्हर. आनी ताणें रोखडेंच रागवेलाच्या घराची वाट धरली. तर भायर दाळवंड्याशी बसून आसलो. तांणी ताका पयलो सालाम केलो. ताणेंय तांकां सालाम केलो आनी घरांत हाडले. रागवेलान आपल्या हिंडांतलो एक मेंढरो मारलो आनी ताणें आनी ताचे बायलेन एडनान तांकां बरें जेवण करून दिलें. आपले हात धुवन ते जेवणाक बसले. तेन्ना तोबियासान राफाएलाक म्हटलें, आजारियस बाबा, साराक म्हजे भयणीक म्हजी पोतीन करूंक तूं रागवेला कडेन मागशी. रागवेलाक तीं उतरां समजलीं
आनी ताणें तरणाट्याक म्हटलें, बरें जेव आनी पिये आनी कुशालकायेन ही सांज काड. तुजे भायर म्हज्या भावा आनी कोणाक सारा म्हजी धूव मेलची ना आनी कोणाक तिचेर होक ना. आनी म्हजे वाटेन जाल्यार आनी कोणाचीच पोतीन तिका करूंक म्हाका सोत्यान ना, कित्याक तिचो लागशिल्लो सोयरो. पूण पुता म्हज्या, हांवें तुका उक्तेपणी कितें सांगचें आसा. आमच्या सोयऱ्या मदें तिका न्हवरो सोदूंक 7 फावटी हांव वावुरलो, पूण एकलो पयलीच राती तिचे सोरशीं गेलो तेन्ना मेलो. पूण आतां पुता तूं जे आनी पिये, सर्वेस्पोर तुका आपली मोजोत आनी शांती दितलो. तोबियासान म्हटलें, म्हजे विशीं तुवें निर्णय घेतले बगोर हांव कांयच खावचो ना आनी पिवोचोय ना. रागवेलान असो जबाब दिलो, बरें तर, मोइसेसाच्या पुस्तकार बरयलोलें आसा त्या प्रमाणे हांव तिका तुजे आदीन करतां. स्वर्गाच्यान ती तुजी, देखून तुजे भयणीक तुज्या हातांत हांव घालतां. हे गोडेक तान तूं तिचो भाव आनी ती तुजी भयण. आयज तान सदांकाल तिका तुजे आदीन केल्या. म्हज्या पुता, सर्गीचो सर्वेस्पोर आज राती तुमकां पावूं आनी आपली मोजोत आनी शांती तुमकां दिवूं. रागवेलान साराक आपले धुवेक आपयली आनी तिच्या हाताक धरून तिका तोबियासाचे स्वाधीन केली. अशें म्हणून हांव तिका तुज्या हातान घालतां. मोइसेसाच्या पुस्तकांतले कायदे आनी नेम तिका तुजे पोतीन कशी तुका दिता. घे तिका आनी बऱ्या मनान तुज्या बापायच्या घरा तिका व्हर. सर्गीचो देव सलामती आनी शांतीन तुमकां घरा पावूं. उपरांत तिचे आवयक पळोवन ताणें तिका एक कागदाचो कुडको हाडूंक लायलो. मोसेसाचे सुमूर्तींतल्या नेमा प्रमाणे ताणें आपले धुवेक तोबियासाची पोतीन करून दिली. ती कबलात ताणें बरोवन काडली. उपरांत ती जेवूंक बसली. मागीर तांकां न्हिदपा कुडींत पावून साराचो आवय बापूय भायर सरलो आनी ताणें दार धांपलें. तोबियासान साराक म्हटलें, म्हजे भयणी, उठ, आमची कालकूत कोर म्हूण आनी आमकां राख म्हूण आमी दोगांय सर्वेस्पराक प्रार्थना करुया. ती उठली आनी ती दोगांय मागणें करूंक लागलीं आनी ताणें अशें सुरू केलें. मोहिमा तुका आमच्या पुर्वजांच्या देवा, सासणाच्या सासणांक तुज्या नांवांक मोहिमा. स्वर्ग आनी तुवें रचलेल्यो सगल्यो वस्तू तुका मोहिमा दिवं सासणाच्या सासणांक. आदावांक तुवें रचलोय, ताची सांगातीन आनी आदारीन जावं एवेकूय तुवें रचली. आनी ह्या दोगांक तान मनशाकूल उपजोलें. तुवें म्हटलें, दादलो एकलो आसल्यार बरें न्हय, ताचे सारकी ताका एक सांगातीन करून दिवया. म्हणटोच कुडीचे वोंडावणेक लागून हांव म्हजे भयणीक म्हजे आदीन करिना, पूण प्रमाणीक काळजान हांव हें करतां. भलेपणान तिची आनी म्हजी दया कर आनी आमी उतर पिरायेक पावोशी कर. आनी दोगांयनी बरोबर म्हटलें, आमेन आमेन. देवाचे उतर हें. देवाचे वडकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती कोरेंच बागी. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती कोरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती, सदांच ताच्या मार्गान चलता ती कोरेंच बागी. तुज्या हाताचें पोश्टाचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब, सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती कोरेंच बागी.
तुज्या घोराच्या वणटी भितर सुफोल डाकाचे वाले पोरी फुलटोली तुजी गोरकान. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. जाबाब सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक असले भाग फावो जातले. सगल्या तुज्या जिवितान सियोनांतान सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुसल्यान तुज्या नात्रां पोत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. जाबाब सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती खरेंच भागी. उद्गार. Sorvesporak soizor, Sorvesporak soizor, Sorvesporak soizor, Sorvesporak soizor. तुजी समूट सांबाळूंक म्हाका शिकय आनी सगल्या काळजान हांव ती पाळटलों. Sorvesporak soizor, Sorvesporak soizor, Sorvesporak soizor, Sorvesporak soizor. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ बोडतोमा. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां धर्मशास्त्र्यांतल्या एकल्यान जेजू सरशी येवन विचारलें, सगल्या आज्ञा भितर पयली वयली खंयची? जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायेला, सर्वेश्वर आमचो देव एकलो सर्वेश्वर. सर्वेश्वरा तुज्या देवाचो सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान आनी सगल्या तुज्या बळान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा ती ही, तुजो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो करचो. हांचेहून व्हडली आज्ञा आनीक ना. आनी धर्मशास्त्र्यान जेजूक म्हळें, बरें सांगलें गुरुजी, एकूच देव आसा आनी ताच्या बगर दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणी सांगलें. सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या आत्म्यान, सगल्या बळान ताचो मोग करप आनी आपलो मोग करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप सगल्या समर्पणा आनी बळिदाना परस अदीक व्हरतें. जे ताणें शाणेपणान परतीपाळ केल्लो पळयोवन जेजून ताका म्हळें, तूं देवाच्या राज्यांत हांव पयस नाय. आनी त्या फुडें जेजूक विचार करूंक कोणाकूच काळीज जायनासलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ बोडतो महानये. वाकानी तुका क्रिस्ता. बगाळ भाव भयणीनो, अखिलेश भार्गव हो एक तरणाटो बोमाय शारांत रावता. कांय वर्सां फाटलीं तो आपल्या जिवितांतली एक व्हडली घडणी सांगता. तो म्हणटा, तो दीस जावन आसलो आपलो बर्थडे जल्माचो. 30 वर्सां ताका भरतालीं. आनी आपणें धाकटीशी एक पार्टी घरच्यांकूच सोयऱ्यांक लागशिल्ल्यांक दवरलेली सांजेच्या वेळार. आनी सगळें आपणें बाजार शॉपिंग आदले 2 दीस आपणें केल्लें, तयारी केल्ली. आपूण ऑफिसान कामाक वयता आनी त्या दिसा ऑफिसाक कामाक वचपाचो आनी डायरेक्ट खंय शॉपिंग करिनासतना घरा येवपाचो, कित्याक सगळें केल्लें आसा. आनी सांजेच्या वेळार एक धाकटीशी पार्टी. आनी त्या दिसा म्हणटा पावस पडलो, बरोच पावस. आमचें ऑफिस सुटलें
आनी हांव घरा येवपाक भायर सरलो जाल्यार रस्त्यार म्हणटा उदक भरलां, बोमा शारांतली खबर. आनी हें उदक पयलें थोडें आसलें, व्हडलोसो नेट त्या उदकाक नासलो. लोक त्या उदकांतल्यान वाट काडीत काडीत वयतालो भियेनासतना. आनी फुकार वयता वयता म्हणटा उदक चडोंक लागलें आनी उदकाचो नेट वाडोवंक लागलो. थंयसर म्हणटा कोण एका बऱ्या मागत्यान म्हणटा एक ती वाट पासार करपाक एक दोर बांदलेलें, सापोर्ट कसो घेवन, एक आदार कसो घेवन त्या उदकांतल्यान वचूं. मागीर वयता वयता म्हणटा गळोभर उदक जालें आनी त्या गळोभर उदकांतल्यान थोडे दोराक धरून दोराचो सापोर्ट घेवन आदार घेवन चलताले. आनी थोडे घटमूट आसात ते हायटीन मातशे लांब आसात ते उंचायेन ते बेश्टे चलोन वयताले अदमासान कशे स्वताची वाट ती. आनी आपुणूय म्हणटा तांचे बराबर चलतालो. लोक वयता जाल्यार हांवूय वयता. आपूण दोराक धरून आसलो म्हणटा आनी चलता चलता म्हणटा गळोभर उदक आपलो पांय निसरलो आनी उदकाचो नेट आसलो त्या उदकाच्या नेटा बराबर आपलो हातूय दोराक धरलेलो सुटलो आनी उदकाच्या नेटा बराबर आपुणूय व्हांवूंक लागलो आनी बोबाट मारूंक लागलो. मागीर कांय आनीक आदार ना, पांये लागोनान जमनीक, मातशे लागतात लागोनान अशें ता परिस्थिती. गटांक गळयो खावंक लागलो आनी उदकाच्या नेटा बराबर म्हणटा व्हांवूंक लागलो आनी व्हडल्यान बोबाट करूंक लागलो. वयर हात दवरून करून पावात रे यात रे करून बुडटा. तो आवाज म्हणटा आपलो कोणाकूच आयकूंक येवंक ना, कित्याक उदकाचो आवाज आसलो. आनी आमी जाणाव उदक नेटान व्हांवता तेन्ना व्हडलो आवाज जाता, भिरांकूळ आवाज उदकाचो. तसोच आवाज म्हणटा उदकाचो आनी आपलो आवाज त्या उदकाच्या आवाजा मुखार विरून गेलो, कोणाक आयकूंक येना. आनी आपूण असोच लोटत लोटत भियोन बोबो मारीत वयतालो, वयर हात धरून हालयतालो हात. आनी इतल्यान म्हणटा एका झाडाच्या पोंदशांतल्यान आपूण वयताना म्हणटा कोणें तरी आपल्या हातीक गट धरलो आनी आपूण ताच्या हाताक धरून उरलो. वयर पळयता जाल्यार म्हणटा 4-5 जाण मनीस म्हणटा त्या झाडार खांद्यार बसून आसात. ते भियोनूच व्हांवून गेल्ले वो त्या झाडार चडून आदींच आसले आनी आपल्या हाताक तांणी म्हणटा गट धरलो आनी ह्या 5 जाण कितें आसले ते 5य मनशांनी म्हणटा त्या खांद्याचेर येवन आपले जिवीत रिस्कार घालून आपणाक आपणाची पोटली कशी उखलून वयर त्या खांद्याचेर हाडलो म्हणटा आनी आपणाक त्या खांद्यार झाडाच्या म्हणटा खांद्याचेर आपणाकूय बसयलो आनी आपलो जीव म्हणटा सारको गळ्या लागीं पावलो. एके भाशेन मोरनाच्या घासान कसो आसलोलो आपूण ह्या देवदूतांनी ह्या मनशांनी म्हणटा अनवळखी मनशांनी आपणाक हाताक धरून वयर उबारलो आनी आपल्या जल्माच्याच दिसा आपलो जीव नव्यान आपणाक एके भाशेन ह्या 5 जाण देवदूतांनी आपणाक म्हणटा जीव दिलो. आपलो जीव रिस्कात घालून तांणी जर आपलो हात दिवंक ना, म्हाका घोट धरूंक ना, तांचो बॅलन्स चुकलोलो वो तो खांदो मोडून 4-5 जाणांच्या भारान मोडोन पडलेलो जाल्यार सगळेच आमी मरपाचे. तांणी आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना म्हाजो जीव वाटायलो म्हणटा. दुसऱ्या दिसा उदक देंवलें, पावस थांबलो, कमी जालें आनी कोणें तरी म्हणटा सकाळी फुडें आमकां झाडार चडलेले पळयले आनी सांगलें देंवात खाला, उदक देंवलां आनी खंयच्या तरी एका लागशिल्ल्या हॉटेलान व्हरून आमकां नास्तो दिलो. ताका दिनवासलो आनी दिनवासणीच्याच उमाळ्यांनी कसो आपूण म्हणटा घरा आयलो. घरच्यांक सगळो हुस्को जाल्लो. ताणें आख्खी रात न्हिदोन आसतना काडली म्हणटा आपली बायलेन भुरग्यांनी आनी घरच्यांनी कोण पाटयेक आयिल्ल्यांनी. आनी सगळी खबर सांगतोच सगल्यांनी म्हणटा देवाचे उपकार आठयले आनी त्या मनशांक 5 जाण मनशांक देवदूतांक त्या तांचे खातीर देवाक वाखाणलो, तांकांय बरें मागलें म्हणटा. हे मनीस कोण, खंयचे, तांचो गांव, तांचें नांव खबर ना. आख्खी रात त्या झाडार ओकेपणान आमी सारली. ह्या मनशांनी म्हाका जीव दिलो, जिवीत दिलें. बगाळ भाव भयणीनो, आयच्या दिसा जेजूशीन कोण एकलो शास्त्री येवन एक प्रश्न विचारता. सगल्या आज्ञा भितर पयली खंयची
जेजू लागीं तो विचारता. पयली आज्ञा जेजू लागीं ताणें विचारली आनी जेजून जाप दिवन पयली आज्ञा ही आयक इस्रायल आमचो देव सर्वेश्वर सगल्या तुज्या काळजान सगल्या तुज्या बोळान ओतम्यान मोनान तुवें मोग करचो ही पयली. आनी तशीच दुसरी आसा तुजो करताय तसोच तुज्या पेल्याचो. हाचेहून व्हडली आज्ञा आनीक ना. ह्या फाटले 2-3 दीस आमी पळयता सगळी 3 दीस जाले कोण कोण येवन जेजूची तकली खाता. पयल्या दिसा आमी पळयलां मंगळारा दीस आमच्या नियाळांत फारिजेवांतल्या आनी हेरोदेच्या पक्षवाद्यांतल्या कांय जाणांक जेजूक उतराक सांपडावंक तांचेची धाडले. फारिजेवांनी आनी हेरोदेच्या पक्षांनी मनशांनी कोणाक तरी फुलयल्यात आनी जेजूची तकली खावपाक एक प्रश्न घेवन आयल्यात. आमी सरकार शेजार पातशायाक पट्टी फारीक करची वो ना ताचे विशीं ते ताका विचारतात. कालच्या दिसा आमी पळयलां सादुकी पक्षाचे मनीस येवन तकली खातात. पुनर्जिवंतपणां आसा म्हणटाय जाल्यार कसली तरी एक देख देवन ती कोणाची बायल जातली हें कालच्या दिसा आमी नियाळ्ळां. आनी आयच्या दिसा हो एक शास्त्री येवन तकली खाता. खंयची पयली वयली आज्ञा. हे मनीस जेजू फाटल्यान फाटीकूच कशे लागलेले. दे वर ऑलवेज एट लॉगर हेड्स वीथ जिजस. कसली निमतां घेवन येताले. दे वर लायक फॅनेटिक्स धर्म कोल्ली कशे. तांकां जेजू लागच्यान कितें शिकवण मेळटा तें कितें सांगल्यारूय जाबाब दिल्यार जेजू बरे भाशेन तांकां जाबाब दिता. तांकां धांवडायना तांचेर रागार जायना जाबाब सारको दिता पूण तांचे ते तकलेन वचना. दे वर लायक फॅनेटिक्स. आनी आमचो विन्स्टन चर्चिल इंग्लंडाचो दुसऱ्या महाझुजा वेळा वयलो फुडारी प्रायम मिनिस्टर बरें सांगता डेफिनेशन दिता अर्थ सांगता धर्म कोल्ली मनशांचो वो फॅनेटिक्स म्हणजे तो म्हणटा असले फॅनेटिक्स इज वन हू कॅनॉट चेंज हीज मायंड and will not change his subject. ताका फॅनेटिक्स. ते आपले मन बदलपाचे मनीस न्हय आनी आपलो टॉपिकूय बदल तें झरोवपाचें पाळ कशें. आदी वखदां करपाक वखद घेवपाक कसलोय सूज जाली वो पोटान कितें जालें पाळ झरोवन आमी आंगाक लेप लायताले वो घेताले हांव पोटान. ते भाशेन तें झरोवप तांचें. आमकांय गांवांत असले मनीस मेळटात केन्ना केन्ना तकली खावपाचे. फादरांशीन येवन कितेंय प्रश्न विचारप कितेंय उलोवप. एक दोग जाण असले पिशे कशे आसतात फॅनेटिक्स कशे. आनी होय मनीस असलोच. जेजू ताका काय बरो जाबाब दिता. सर्वेश्वराचो देवाचो मोग आनी पेल्याचो. द कोर ऑफ जीसस गूड न्यूज इज लव. जेजूच्या बरे खबरेचो सारांश सार जावन आसा मोग. लव गॉड अँड लव दी अदर. फॉर जीसस द टू लव्स आर इनसेपरेबल लायक सॉल्ट अँड इट्स सॉल्टनेस. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग they are inseparable. ते वेगळे करूंक जायना. Jesus combines these two loves. देवाचो आनी पेल्याचो कुशीन एकूच. जशें मीठ आनी मिठाचें खारसाण. खारसाण नासतना मीठ ना आनी मीठ नासतना खारसाण ना. साकर नासतना गोडसाण ना गोडसाण नासतना साकर ना. दोगूय एक कशें. ताचे फुडें वचून जेजू म्हणटा आय गिव यू अ न्यू कमांडमेंट लव वन एनदर. एकामेकाचो मोग करात. फॉर जीसस दीस लव एक्झिस्ट्स अँड इज एक्सप्रेस्ड इन ओन्ली वन वे. एकाच भाशेन तो एका तरेन तो आमी दाखोवपाचो तो म्हळ्यार वेन वी गिव अ ड्रिंक टू थर्स्टी अँड वी हेल्प द विक्टिम्स ऑन द पेवमेंट्स. गरजेक सांपडलेल्यांक आदाराक पावता वयतो. जशें ह्या त्या 5 मनशांनी व्हांवून वयतल्या अखिलेश भार्गवाक काडलो ताका म्हणटात मोग. बरो सामारितान
असलोच एकलो शास्त्री जेजूक विचारता, पेलो म्हळ्यार कोण, म्हजो पेलो कोण? आनी जेजू एक ओपार घालून बऱ्या सामारितानाची सांगता, तो म्हळ्यार पेलो गरजेक पावता पळय तो, ताचो मोग करप. The entire mission of Jesus is oriented towards the implementation of such an attitude. आख्खें जेजूचें मिसांव ह्याच मोगाची, देवाच्या आनी पेल्याच्याच मोगाची खबर सांगता. It has been the hallmark of Christians for centuries. वर्सां शेकडे बोळांडले होच मोग जावन आसा देवा पेल्याचो. ही पयली वयली आज्ञा, लक्षणां खुणां क्रिस्तांवपणाची वो क्रिस्तांवांची. आनी आयच्या दिसा टुडे वी आर कॉल्ड टू शो आवर लव टू गॉड अँड ह्युमॅनिटी एज जीसस वॉन्टेड. इफ वन ट्रुली लव्स गॉड, ही ऑर शी कॅनॉट हेट द नेबर, द अदर्स. जो देवाचो मोग करता ताणें दुसऱ्याचो तिरस्कार करूंक जायना. Neighbor is one who is created in the image and likeness of God. पेलो म्हणटा तो देवाच्या सारक्याचो रचना जावन आसा. And in this sense, everyone is my neighbor, and we are called to love everyone regardless of our difference. कसलोच वेगळो सारनासतना तो आमी करूंक. Jesus always extended and broke boundaries to reach out and include as many as possible. जाता तितल्या लोकांक जेजून भितर हाडले आपल्या मोगान. कोण तरी सांगता, तूं हांगाच राव गुरुजी. जेजू म्हणटा, ना, म्हाका दुसऱ्याय कडेन वचूंक जाय. इस्रायलाच्या सांडलेल्या लोकांशीन म्हाका वचूंक जाय. थंय प्रसंग करपाक हांव एकाच सुवातेर रावूंक येवंक ना. जायत्यांक घेता भितर, भायर आयना. एक पावट खेळाच्या मोडार काळे कातीचे बरे खेळगडी ते निग्रोज आमी म्हणटा, तांकां जायते पावट सेकंड क्लास ट्रिटमेंट मेळटा काळे कातीक लागून. एक पावट ताणें म्हळें, हम काले हो तो क्या हुआ, हम असल खिलाडी है. हम काले हो तो क्या हुआ, हम असल खिलाडी हे. आमी काळे जाल्यार कितें जालें, आमी सगळे खेळगडी. वी आर स्पोर्ट्समॅन निजाचे. काळे जायत पडले, आमी खेळगडी. आमकां वेगळो सार आमचे थंय करूंक जायना. पुर्तुगेज भाशेन एक बरी म्हणणी आसा, os homens não se medem aos palmas. Os homens não se medem aos palmas म्हळ्यार मनशांक ताळटांनी वेतांनी मेजिनान मनशांक मेजपाचें माप वेगळें. आमी जायते फावट मनशांक ताळटांनी मेजता आनी तांकां आमच्या मोगांतले भायर घालता. Os homens não se medem aos palmas. पुर्तुगेजी म्हणणी बरें सांगता. आनी जेजूय आमकां हीच शिकवण आयच्या दिसा दिवंक सोदता. शेक्सपियर म्हणटा, विलियम शेक्सपियर, लव ऑल, ट्रस्ट अ फ्यू, डू रॉंग टू नो वन. काय बरी उतरां. सगल्यांचो मोग कर, थोड्यांचेर विस्वास दवर. सगल्यांचेरूच दवरूंक जायना विस्वास, पूण कोणाकूच वायट करूं नाकाय. लव ऑल, ट्रस्ट अ फ्यू, डू रॉंग टू नो वन. डू रॉंग टू नन. कोणाकूच वायट करूं नाका. आनीक एकलो भाग्यवंत म्हणटा, मनशाचे करणेन मोगाचो अंश आसपाक जाय, कारण देव आपल्या हजार दोळ्यांनी मनशाचे दर एक करणे कडेन पळयत आसता. हें विसरचें न्हय. देव आमचेर नदर दवरून आसा म्हणटकूच आमचे दर एक करणेंतल्यान, दर एका उतरांतल्यान मोगाचो इल्लो तरी अंश आसूंक जाय म्हणटा. इल्ली तरी खुणां मोगाची आसूंक जाय म्हणटा. स्वामी विवेकानंद व्हड भाग्यवंत आमच्या भारतांतलो, तो म्हणटा, आमी जितले दुसऱ्याचो मोग करतले तितले आमचें काळीज शुद्ध जातलें आनी तातूंत देव रावतलो. आमी जितले दुसऱ्यांचो मोग करतले
तितले आमचें काळीज शुद्ध नितळ जातलें आनी तातूंत देव रावतलो. स्वामी विवेकानंदाची उतरां. आमच्या काळजांत देव आसा वो सैतान आसा आमी आयज पळोवया. खूब वर्सां फाटीं कोंकणी भाशेन एक पेपर येतालो देवनागरींत सुनापरांत म्हूण, आनी थंयसर एक कार्टून सदांच आसतालो. त्या कार्टुनाचें नांव आंतोन चेपेकार म्हूण. घोव आनी बायल ती आंतोन, हो घोव फकत बेकार लवडी बेबदो, आनी ताचे बायलेचें नांव फिलू. सदांच झगडटालीं. अशें कार्टून तें हांसपाचें व्यंगचित्र तें. एका दिसा अशींच तांची झगडीं जातात आनी फिलू ताची बायल रागान म्हणटा, साश्टीचे भाशेन, शाश्टीचे शैलीन ती म्हणटा, पाद्रीक ह्या शर्मावां आनी कितें ओर्त म्हूण उरला, मोग कोर आयकूं एकामेकाचो. आमच्या घोराको जाताय सोदां केस्तांवां, मोग करचें आनी कोणाक टायम आसा. पाद्रिग्या शर्मावांक आनी कितें ओर्त म्हूण उरला, मोग कोर आयकूं एकामेकाचो. आमच्या घोराको जाताय सोदां केस्तांवां, मोग करचें आनी कोणाक टायम आसा. कोणाक टायम ना. रागान फिलू म्हणटा, जायते फावट आमच्या घरांनी असली गत वा आमच्या जिवितांत फकत राग, तिरस्कार, दुसऱ्यांक किकोंत करप. मनशांक जनावरां प्रमाणे वागोवप आनी जनावरांक हांडीर वो कांकेक मारून घेवन भोंवप आयज ही गत जाल्या. हाका लागून मनशाचो मोग ना, फकत जनावरांचो. जायत्यांक आमी पळयता वयर खांदार घेवन पेट्यांक, सुण्यांक, माजरांक घेवन आमी भोंवता, पूण मनशांक तो जनावरां पास्ट आमी वागयता. मनशांक शेडें जेवण आमी दिता आमच्याच घरच्यांक, बेळशेल्लें जेवण, आनी सुण्यांक आमच्याच जेवणाच्या मेजार पंक्तीक बसयता. सुण्या माजरांक तांकां बरयता. आमी सुण्याचो मोग करया, मनजातीचो मोग करया, सैमाचो मोग करया, सुकण्याचेर मोग करया, पूण आमी मनशांक विसरया नाका. तांचेर मोग करून मनीसपण आमी सांबाळुया. ताका म्हणटात हेंच तें देवाचो पेल्याचो मोग करप. हिंदी भाशेन एक बरें बरोवप म्हाका खंय तरी मेळ्ळेलें. ये करे वा या करे, ऐसा करे वो वैसा करे, ये जिंदगी 2 दिन की है, 2 दिन हम क्या क्या करेंगे. जिंदगी को एक अंदाज में जियो, आपको देखकर लोग कहेंगे वो देखो जिंदगी कितनी खूबसूरत है. काय बरी उतरां. आमकां पळयोवन बरें जिवीत जियेता मोगाचें तें पळयोवन दुसऱ्यांनी म्हणूंक जाय, वो देखो जिंदगी कितनी खूबसूरत है. जिवीत कितलें सुंदर आसा. मोगाचें जिवीत जालें जाल्यार तें जातलें. एकलो बरोवपी म्हणटालो, कांय मोग अशे आसतात ते फूंक मारल्यार पालवतात, आनी कांय मोग अशे आसात ते फूंक मारल्यार ओदिकूच पेट्टात. मॅजीक कॅन्डल कशें, बड्डेक मॅजीक कॅन्डल आसा वाती पेटयतना, ते फूंक मारता तितल्यो पेट्टात. आमचो मोग तसलो जावंक जाय. फूंक मारल्यार पालो वता तसलो, आटोन वयता तसलो न्हय, फूंक मारल्यार ओदीक पेट्टा तसलो जावंक जाय. आनी आयज जेजू आमकां असल्याच मोगान जियोवंक आमकां जण एकल्याक आपयता. हो जावन आसा कोर जेजूचे, सार जेजूचे शिकवणेचो, देवाचो आनी पेल्याचो मोग बाराबर वयता. दे आर इनसेपरेबल. वर्सान वरोस शेकडे पटीन हे आमी करून आयल्या. दॅट इज द हॉल मार्क ऑफ क्रिस्टियनिटी. असलो मोग बेश्टो वयल्या वयर करून मोग आमी जियोंक न्हय, पूण जेजूच्या मोगांत आमी असल्या मोगान जियोंक आयच्या दिसा मागुया. दलबारांच्या सर्वेश्वरा तुका आमी वंदिता. मोहिमा तुजी सहोदास गायता, काळसांत हांव दिन वाचता. मोगाच्या त्या ओतम्यान सोमया आमकां तूं एकवटाय. देवीक तुज्या बोळान
सोमया जिवीत आमकां दिताय दोलबारांच्या सर्वेश्वरा तुका आमी वंदिता मोहिमा तुजी सदांच गायतां काळसांत हांव दिन वाचतां सेवेच्या त्या ओतम्यान सोमया काळजां आमची पेटोय मोगाळ तुज्या मोगान सोमया जिणी आमची नेटोय दोलबारांच्या सर्वेश्वरा तुका आमी वंदिता मोहिमा तुजी सदांच गायतां काळसांत हांव दिन वाचतां वै सोमया मोगाच्या आत्म्यान आमकां तूं एकवटाय देवीक बळान सोमया आमचें जिवीत वाटाय आमीन. थोड्योश्यो गरजो ह्या वेळार आमी दोनया देवा फुड्यान घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या उतरां आनी कोरण्यांनी देवाच्या मोगाचे अखंड गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे आमचे मागणे तूं आयकून घे. दुसरो आदार मागतलो म्हूण रावो नासतना पेल्या सोवे हुस्को दाखोवंक आनी जाता ते भाशेन दुसऱ्याक आदार सहकार दिवंक आमकां उदार मनाची मनशां कोर म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे आमचे मागणे तूं आयकून घे. जायत्या गोराब्यांची बुन्याद हाल्ल्या गोराबे कोसळून पडल्यात जायत्याची काजारां डायवोर्साचे दोशेर पावल्यांत तांकां खालतिकायेचें आनी बोगसोण्याचें काळीज दी म्हूण बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे आमचे मागणे तूं आयकून घे. भोव मोगाळ बापा तुज्या पुतान पयली वयली आज्ञा पेल्याच्या मोगाचेर आदारून देवा पेल्याच्या मोगाचेर आदारलेली आसा ती आमकां बरे भशेन शिकवण दिल्या ती आमच्या जिवितान घालूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C30 पेज नंबर 41. Sonsar tuzo saibang amchi kalzał tu kazał kushin wopunditał tuka amchi kalzał ubartał tuja moga आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक कावळेता. म्हज्या बापणेन म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा पातक करचे परस मोरूंक तुज्या बागेवंत रोग साक्षांक
चार्ल्स वांगा आनी ताच्या सांगात्यांक तुवें कुरपा दिली. ह्या देण्या पासत तुका दिन वासून हो वाकाणणेचो योद्न आमी तुका समर्पितांव. तातूंत वांटो घेवन आमी आमकां सगळींच तुका समर्पूंक आनी जिवा परस अदीक तुजो मोग करूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी कालतेपणी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. आमची काहळ जावं बरोया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्वोद्वेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. चार्ल्स लुआंगा आनी ताच्या सांगाती रोग साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांचे अस्कोतायेन क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजोडायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायतांव. Povit, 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 nol baranzo sorbes portus, sorkani samsar ponia tuja vojpova, sorgi, tuka sorvespora cinavi, Jeta takazoj, usorgi tukazoj zoj. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण संसोग वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलीं. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटोया. Sumia Jesu ami ounokata, ani kolsite pieto, tinte pauti tuoi bavanesu, ami tuce moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा आख्खे प्रेतमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या घोंगडी बापाक आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मळपळ्योवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगासर हाजीर आसलेल्यांची मिसाची भेट भेटयतल्यांची आपली मागणी पेटिशनां घातल्यान आनी मिसाची भेट
पयस पयस रावन पळयतल्यांची आपल्या टीव्हीच्या माध्यमा वरवीं तांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपद वेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भाग्यवंत पावलू मोगाची बरी खबर सांगता. म्हाका सगळीं देणी आसत व्हडले व्हडले हांव शर्मांव सांगत हांव वचोरी हांव विस्मितां करीत पूण म्हाका मोग ना जाल्यार हांव झिरो हांव कित्याकूच उपकारो ना आनी ते म्हज्या वावराक उर्त ना. आमचें जिवीत मोगाच्या कुरण्यांनी भरलेलें. जेजून दिल्ली पयली वयली आज्ञा देवाचो पेल्याचो मोग इनसेपरेबल वेगळाय नासतना आमी तो जियोवंक एका दिसा हें राज भोगूंक पावूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळणीन बुडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त चेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकतांव तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची श्री संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची श्री संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची श्री संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. कसलेंच माप मेजप नासतना एक सारको सगल्यांचो मोग केल्लो आनी ताची समजणी दिल्लो देवाचो पूत जेजू. ताच्याच ह्या उपदेशा प्रमाणे आज्ञा प्रमाणे जिवोवंक पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कमुन्याच्या वेळार गीत गावया. D47 पेज नंबर 75. एकठांय केल्या तेची आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे नादोस आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे नादोस आनंदानी वळते सुय प्रीती मोग वस्ता. तुई देवाची रासा सुई प्रीती मोग सुई प्रीती मोग तुई देवाची रासा सुई प्रीती मोग
तुई देवाची रासा सुई प्रीती मोह सुई प्रीती मोह तुई देवाची रासा प्रार्थुया. बापा तुझ्या भाग्यवंत रॉक साक्षांचे भाग्यवंत चार्ल्स लुआंगान ताच्या सांगात्यांचे जैत समोरंबून जेजूच्या जैताच्या गुटांत आमी वांटो घेतला. दोगदावणी आनी मरण सोंसूंक तांकां आदार दिलो. त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं कोश्टां आडकोळींक भियेनासतना खऱ्या बावार्थान आनी तुज्या मोगान थीर रावूंक आमकांय गोठाय मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन ताची मोगाची आज्ञा जियोवंक तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. बोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता सात हातून बोगता मदें बोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या मोगा पासो जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरो नासलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोबी तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय. उचारूंक तें उतर गोरशेवंतांचें मागणें आयकूंक उपोद्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोबें केन्नाच निर्फळ जाली ना. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. दुकान चोडफोडटेल्या सोबें तुजें काळीज चुरचुरतालें. दुखोवलोल्यांक काळजांतलीं विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वोस नासली. भायरावून पातोक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळयोवन ताका आदार दिल्या बगोर तुज्यान रावनेचो आसली. धिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवाताय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमयेर पडलां. तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. कोर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज ह्या वेळार भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया. हांव मागतां की वोस्त म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक ओडतलो नाय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सात हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चोरचोऱ्यांचें जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान आनी चोरचोऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक. तुजें एकूच उतर पुरो मोशा मागण्यांक फळ मेळूंक. उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी मोशें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन.
आमचे बापा सुरंगीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नमान बरें करपेन बोलोले सर्वेश्वर तुवें डायसा उस्त्र्यां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजे कुशीचें फळ जेजू. वायतरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसो. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक. जो बाप आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राज्यवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आनीक सांता तुमचे विनवणें चड पदवीदार देव बाप आनीक पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Satantoni Bogda, Figliaci ulicia, Tudzia